सोगली उभी राहूया. सुरुवातीक गीत गाऊया. टेस्ट 16, पेज नंबर 209. दुखी अस्तावय दुकां बरीत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेही सवेही आसू. तुमची सवे आसू. प्रितीच्यानो, कालच्या दिसा आमी पवित्र खुर्साच्या जैताची परब संबरमल्या आनी आयज आख्खी पवित्र सभा दुखे सायबिणीची परब संबोरता. ह्यो दोनूय परबो एका फाटल्यान एक जेजूच्या कश्टां आनी आंकवार मोरेचे दुखी मोदें खोल संबंद आसा म्हूण दाखोळ करता. शेवट पर्यान सायबीण माय जेजूच्या मिसावांत आनी खेरीत भाशेन ताच्या कश्टांनी ती सहभागेली जाली. सोडवणेच्या वावरान देवाची येवजण फुडें व्हरूंक तिणें आपलो तेंको दिलो. तर आमच्या दुखी खोंतींनी आंकवार मारयेची स्फूर्ती घेवया आनी जिविताच्या पयणांत सायबीण माय भाशेन बावार्थान तीर रावूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागुया. आयज दुखेस्तावयची परब आमी करता. आतां समी आयकलां ओ लेडी ऑफ सॉरोज. आनी ह्या तिच्या दुखी नियाळटना आमच्याय दुखी खोती, आमच्याय कोश्टी जिवितान आमी बावार्थान थीर रावूं आमकां सुरवातेच्या उतरांतल्यान हो उलो आयकूंक आयला. प्रिये सुर्गीच्या आवयच्या दुखीचेर दिश्ट घालून आमचें संवसारी पयण्याच बावार्थान करूंक मागया. सोम्या जेजू, जायते फावटी भोव करून आमच्या आडकोळी कोश्टां दुखी मदें आमचो बावार्थ हाडला. आमचो विस्वास आनी बोरवांसो आमी सोडला. आमी निराशेपणान जियेल्या. जिवीत नाका कशें आमकां दिसलां. वो जिविताकूच आमी एके भाशेन जिविताचो वाज आमकां आयिल्ल्या भाशेन जाला. नकारात्मक चिंतना आमच्या मनांत हाडल्यान ह्या आनी हेर चुकीचें आमी बोगसोणें मागता. सोम्याक आकलूत कोर, सोम्याक आकलूत कोर. क्रिस्ताक आकलूत कोर, क्रिस्ताक आकलूत कोर. सोम्याक आकलूत कोर. सोम्याक आकलूत कोर. सोरपदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या बापा, तुज्या पुताक खुर्सार उबारलो तेन्ना ताची आवय ताच्या कोश्टां दुखींनी वांटो घेवन खुर्सा मोडी उबी आसली.
सासणाचे जाणवायेची तुझी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गार ताच्या पुनर्जिवनपणान भागीदारां जावंक आमचे दुखेस्त मायेचे विणवणेन आमकां फावो कर म्हूण मागता आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सभे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. हेब्रावांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखांक गोलोवन आपणाक मरणांतलो वाटावूंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भोगती पासत देवान ती आयकली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां वरवीं कालतेपण कितें तें तो शिकलो आनी बापान ताका सोपून केल्ल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलोल्या सगळ्यांक सोरवणेचें कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सबाबा गीत गावया. B6 पेज नंबर 22. सोम्या तुजी उतरां. तूच म्हाका सोम्या हाक मारू नाका म्हज्या बापाची सोदा कशी सोदा खुशी आयक मोची उतरां चलताच्या मार्गार ओशी तुजें घर कोडपार बांदून काड कोडपार बांदून काड सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची. सोगली उबी रावया. उद्गार गावया. B10 पयलो श्लोक पेज नंबर 27. Sorbes forax, Sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, soy. Sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, soy. Uluyata soumya, tuji zakrai kota, tuji sasna utra, kalzak balkon laleta, uluyata soumya, tuji zakrai kota, tuji sasna utra, kalzak balkon laleta. Sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, soy. Sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, sorbes forax, soy.
सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमची सोबे आसू. सुवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवयची भयण क्लिओपासाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक मुळे वस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक मुळे ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, एका गांवांत एक पातकी एक अस्तरी आसली आनी तिका त्या गांवांत बरें व्हडलें नांव नासलें. त्या गांवांत तिणें जायती उचांबळाय कोत्ताली. हाच्यो केशी ताका, ताच्यो खबरो हाका. जायत्या घरांनी दुस्पटी केल्ल्यो. खंय बरें कितें जाता थंयसर दोशी घालपाच्यो, चुगल्यो करपाचें तिचें काम. आनी लोकूय तिचेर बेजार आसले. एका दिसा सायबीण मांयच्या नोवेनाक शेजारच्या इगोर्जेन तांचे नोवेनां चलतालीं. न्ही सायबीण मांयची, दुखेस्त सायबीण मांयची, आवो लेडी ऑफ सॉरोज. आनी आमकां एक गोंयकारांक बरी संवय आसा, लागीं दुसरी इगोर जाता थंय नोवेनां चलता जाल्यार ते इगोर्जेंत कोपेलांत आमी वचून एक दोन नोवेनां आमी करता. त्या इगोर्जेंत वचून कोपेलांत हे भाशेन ही वस्तोरी ते शेजारचे इगोर्जेंत थंय नोवेनां चलतालीं. दुखेस्त सायबिणीची परबेक तयारी चलताली. ह्या नोवेनांनी वांटो घेवपाक एका दिसा ती गेली. नोवेनांनी ह्या दिसांनी आनी सायबीण मांयच्या इवाजी मुखार ती दिमी घालून रावली आनी आपलें कितें मागणें पर्सनल कितें आसा तें रोजार कोत्ताली. आनी रोजार कोत्ता कोत्ता तिची दिश्ट सायबीण मांयची मुर्तेचेर पडली. वयर तिणें तकली केली आनी तेन्ना तिका एक वजापाचो धोको कसो बसलो. सायबीण मांयचें काळीज आनी त्या काळजाक 8 बालयो तिणें पडयल्यो. आमी जाणा सायबीण मांयच्यो 7 दुखी, 7 बालयो आसता तिच्या काळजाक. तसल्यो थोड्यो मुर्त्यो आसा. 7 बालयो तोपलेल्यो 7 दुखींची. आयज ती परब करता हांव. आनी हिका हे बायलेक 8 थंयसर दिसूंक लागल्यो, 8 बालयो. आनी तिणें तिच्या एक उद्गार कसो तोंडांतल्यान आयलो, सायबीण मांय, तुज्या हे काळजाक 7 दुखी आसताल्यो, 7 बालयो आसताल्यो, पूण आयज ह्या तुज्या काळजाक आनीक एक एक्स्ट्रा बाली आपणाक दिश्टी पडटा. ही 8वी बाली आनीक आसा, 8वो बालो काळजाक. सायबीण मांय, हो बालो 8वो आसा तो आनी खंयच्यान आयलो? कित्याक ती सुबेसूच उलोवपी बायल, हाचें ताचें करपी म्हणून सुबेस उलोवप. सायबीण मांयक प्रश्न करूंक लागली, हो 8वो बालो आनी खंयचो? तेन्ना सायबीण मांयन म्हळें, खंय तुका आवाज आयलो सायबीण मांयचो, हो 8वो बालो तुज्या पातकी खोट्या जिविता वरवीं, खोट्या संवया वरवीं तुवें तोपलाय पळय तो. हो तुज्या कर्तुबाचो बालो, खोट्या कर्तुबाचो. जायतें तुवें वायट केलां, हो कोत्ताय, ताचो बालो हो 8वो. 7 दुखी आसा त्या तुज्या कर्तुबां वरवीं आनीक चडल्या. व्हडलें लिसांव दुखेस्त आवयच्या नोवेनांनी गेल्ले कडेन हे वस्तोरेक मेळ्ळें, संदेश मेळ्ळो, कसलें जिवीत जावचें पळय तें. आनी आमकांय तो संदेश मेळटा. जेन्ना जेन्ना आमचें जिवीत सारकें ना, आमच्या जिवितान खोटेपण आसा, खोट्यो संवयो आसात,
आनी ही आमी नोवेना फेस्तां करता तेन्ना अदी करून सायबीण मायची होच उलो आमकांय ती सांगता, उद्गार आपलेय उलास सांगता, वाट हो बालो तुमच्या कर्तुबाचो वो बातकांचो. आयज हे सर्गीच्या आवयच्या दुखीची परब आमी करता, फेस्त करता 15 तारीख सेप्टेंबराची. हो सुमान 2 सुमान जाले सायबीण मायचीत आमी परबानूच आसा. आनी नोवेनांनी ह्या दिसांनी जायते कडेन नोवेनां चलतात, जंय दुखेस्त सायबिणीची तिका भेटयली गोरजो कोपेल आसा पळय थंय. आनी आमकां ही परब दिल्या पापसाहेब पियूस धावोस, पोप पायस X हाणें ही परब आमकां 15 करची म्हूण ताणें ती स्थापल्या. आदी ती आसली आनी परबे दुसऱ्या नांवान वळखताले, आवर लेडी ऑफ कंपॅशन म्हूण इंग्लीश भाशेन, करुणाची आवय. आनी आयज तिका आमी दुखेस्त आवय म्हूण पाचारची म्हूण अदी करून तिच्या दुखांचेर नियाळ करपाक ह्या पाप साहेबान आमकां उलो केलो ही परब दिवन. आमचो फामाद कांतोरीस रेमी कुलासो काय बरें कांतार म्हणटा, संवसारान पातकी आमी तोरुया शेतां भोगूंक सोसिनेचो कोणाच्यान मातशी पोटाक या लागल्यार बो, जो कोण बोलता ह्या संवसाराक पाठ करून त्या स्वर्गाक आदाता व्हडली चूक, कित्याक उपकाता संवसार चिंतल्या रांकवार मोरयेचें दूख. सोबीत गुत्रां घालून रेमी कुलासान हें गायन केलां. ताचें सुपर हिट हें कांतार जालां, सगल्यांनी तुमी आयकलां. कित्याक उपकारता हो संवसार चिंतल्या रांकवार मोरयेचें दूख. आनी तो फुडें आपल्या गितान म्हणटा, संवसारान खंयचेच आवयन दूख सोंसूंक ना तितलें हे वस्तुरेन सर्गीच्या आवयन सोंसलां. म्हणटकूच आमी कितें वायट करता तेन्ना, पातकी जिवीत येता तेन्ना आमी चिंतूंक गरज, आमी हे सर्गीच्या आवयचे भाले आनीक वाडयता, आनीक दूख तिचें वाडयता आनी तिच्या पुताचो खुरीस आमी आनीक जोड करता. आयच्या दिसा हे तिचे परबे समयार हें आमी नियाळी. आमी जाणा सर्गीच्या आवयक 7 दुखी म्हणटा आमी, 7 दुखीची आवय ती. आनी ह्यो 7 दुखी खंयच्यो? पयले सुवातेर सिमेयावान त्या जाणट्या प्रवाद्यान बाळकाक भेटोवंक जेजू ल्हान आसलो ताका भेटोवंक गेल्लो मंदिरान तेन्ना हातान घेवन हें बाकीत केल्लें, एक तोरसात आसपास तुज्या काळजाक रोमतली, ही पयली दूख. दुसरी दूख आमी म्हणटा तेची जेजू घेवन पडोन वयचो पडलो ती, फ्लायट इंटू इजिप्त. तिसरी दूख तेची जेजू सांडलो ती आमी म्हणटा तिसरी दूख. आनी उरलेल्यो 4 दुखी तिच्यो आमी प्राचीत काळान त्यो नियाळटा. ही 14 इस्तेसांवां करतना एक 5वें इस्तेसांव 4थें जेजूची आवय वाटेर ताका भेट्टा. कालवार दोंगरार चडटना ही 4थी दूख तिची. 5वी दूख खुर्सार मोत्ता 12वें इस्तेसांव. 13वें इस्तेसांव 6वी दूख खुर्सा वयलो देंवयतात तिच्या गोपान दवरतात. आनी 7वी दूख तिची फोंडान घालतात तिचो. बोकाळ भावभयणीनो, ह्यो 7च दुखी न्हय, 7 दुखी म्हळ्यार पवित्र पुस्तकान सैमान एक परफेक्ट नंबर आमी म्हणटा, संपूर्ण आंकडो तो. आमी जाणा देवान 7 दिसांनी संवसार घडलो. 7 पेद्रू जेजूशीन एका दिसा येवन म्हणटा, सायबा म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार कितले पावट बक्षुचो? 7 पावटी लेगून. म्हणटकूच पूर्ण नंबर. जेजू म्हणटा 7 पावटी 7. 2 पावट रिपीट करता, 7 पावटी 7. ताका लिमीट ना. 7 पावटी म्हणटा त्याच खातीर आमकां आनीक एक खबर मेळटा आदल्या करारान, सुटकेच्या पुस्तकान वो खंय तरी. शेतां बाटांनी मागीर 7 वर्सां जालीं म्हणटकूच थंय रोवंक जायनासलें, तें सोडपाचें. 8व्या वर्सा रोवपाचें. आनी तें सोडपाचें कोणाक?
कोणाक ना पळय तांकां येवन ताचो फायदो काडपाचो. आनी 50वें वर्स 7 फावटी 7 जाल्या उपरांत 50वें वर्स उत्सवाचें वर्स म्हणटा. त्या वर्सा सगल्यांक माफी, रीणकाऱ्यांक लेगून माफी, उत्सवाचें वर्स तें. सगल्यांनी खुशालकायेन आसपाचें. कोण कोणागेर गुलाम आसा जाल्यार ताणें घरा वचपाचो, फ्री तो. ताका गुलाम कसो आनी कोणें दोनयान धरूंक जायना, चाकरांक घरा धाडपाचें. ताणें खुशालकायेन जें वर्स, उत्सवाचें वर्स, सगळे खुशाल आसूंक जाय. रीणकाऱ्यांक स्वतावंक जायना, तें रीण बोगसोलें. उत्सव हो कायदो आसा. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता 7 फावटी 7या वर्सा ती सगल्याक खुशालकाय. ही पवित्र पुस्तक. आनीकूय जायत्यो देखी आसात 7 नंबरान. आमकां सैमान हे 7 आंकडो दिश्टी पडटा. 7 समदीर आसात आमी म्हणटा. 7 ओशन्स जिओग्राफी शिकतना आमकां मेळटा. महासागर, 7 ओशन्स, 5 कॉन्टिनेंट्स, 5 खंड. रेनबो 7 नंबर आंकडो, कालर, 7 रंगाचो दोणूबाल. आमचें संगीत, म्युजीक 7 स्वर आसात. दो रे मी फा सो ला सी, दो पत्तो सुरू जाता. आनी हें संगीत म्हळ्यार कितें तें आमी जाणो. 7 स्वर, 7 नोट्स, इंग्लीश भाशेन नोट्स, स्वर. दो रे मी फा सो ला सी. तातूंतल्यानूच पॉलिफोनी, कितलेच वॉयसीस घालून, ताळे घालून गायन करूंक जाता. आयकोंक सुंदर दिसता. क्वायर करता तेन्ना इन डिफरंट वॉयसीस, पॉलिफोनी म्हणटा. ऑर्केस्ट्रा, कितले इन्स्ट्रुमेंट वाजतात बारोबर. 7 नोट्स म्हणटकूच एक संपूर्ण आंकडो. त्या खातीर ती 7 दुखी म्हणटा त्यो ह्या खातीर. सायबीण मांयच्यो 7 दुखी न्हय, त्यो आख्खें जिवीतूच तिचें दुखी. आमी विसरचें न्हय. पयली दूख तिची सुरू जाली, सुरवातूच जाली संदेश हाडलो तेन्ना बोडव्या गाब्रिएलान. आमी जायते फावट म्हणटा बोडव्या गाब्रिएलान बरी खबर हाडली, पूण बारीक पळोवंक गेलो जाल्यार इट वॉज अ शॉकिंग न्यूज. सायबीण मागीर तो शॉक जालो. तूं एका पुताक जल्म दितेली, हो शॉक जालो. शॉकिंग न्यूज इट वॉज. बारीक पयलें जाल्यार इट वॉज नॉट अ गुड न्यूज. एक फावट खंय एक तरणाटी दोतोर आशिन गेली आनी दोतोरान ताका तपासल्या उपरांत दोतोर म्हणूंक लागलो, यू हॅव अ गुड न्यूज, खुशालकाय. आनी तेन्ना ते तरणाटे म्हणूंक लागले, डॉक्टर आय एम नॉट मॅरीड, हांव काजार जावंक ना. तेन्ना डॉक्टर म्हणूंक लागलो, देन इट इज अ बॅड न्यूज फॉर यू. ताका आंकवार चेडवाक गुड न्यूज म्हूण सांगल्यार ती बॅड न्यूज सांगूंक जायना. काजारी वस्तूरेक सांगता गुड न्यूज म्हूण. सायबीण माय ती बॅड न्यूज कशी बारीक पयली जाल्यार, इन स्ट्रीक सेन्स आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन. तेन्ना थावनूच सुरू जाली. आनी तेन्ना थावन पयलोच जेजूक जल्म दिवच्या आदीस शी अंडरवेंट एन इमोशनल ट्रोमा, भिरांत. बोडव्यान म्हाका कन्विन्स केलें, आय एम कन्विन्स्ड अशें जालें. पवित्र आत्म्याची सावळी देंवतली आनी तूं पवित्र आत्म्यान हें सगळें घडटलें. भिवपाची गरज ना. डू नॉट फियर, डू नॉट बी अफ्रेड. 7 जुजे मानून घेतलो. ताका कन्विन्स करचो पडलो बोडव्याक वचून पत्तो सपनान. देवाक ताची नाल्यार तो मनीस आमी कोण स्वत मानतलो. हो तो इमोशनल ट्रोमा बिफोर जिजस वॉज बॉर्न. पयलींच सुरू जाली तिची दूख. मागीर शी हॅड टू अंडरटेक अ टायरिंग जर्नी with no assurance of accommodations to give birth, and in deplorable conditions she had to give birth to Jesus. आमी जाणा गोठ्यान कसलीच थंयसर शाश्वती ना. नो एश्युरन्स ऑफ एकोमोडेशन्स वॉस. ताच्या जिवाक भिरांत आसा. नांव लावन वच, नोंद करपाक वच, रेजिस्टर करपाक. थंय जागो सोद. वळखीचो कोण ना, कोण घेतलो. आनी निमाणें डिप्लोरेबल, अत्यंत वायट परिस्थितीन जेजूक जल्म दिवचो पडलो. इतल्यान तिचें काबार जावंक ना. मागीर पत्ती धांव, फ्लायट इन टू इजिप्त. पळोवन वच इजिप्ताक.
आनीक टायरींग जर्नी, कश्टी वाट, कश्टी पयण. आयज संवसारांत कितल्यो आवयो आसा असले चड कश्ट आयले म्हणटकूच सोंसूंक जायना. अनबेरेबल कितलीं जाणां जीव दितात. भुरग्यांकूच घेवन कोण उडकी मारता बांयत न्हंयत, कोण वीख घेतात, भुरगीं आवय मोत्तात. जायते फावट आमी केन्ना केन्ना पेपरांचेर वाचता हांव. आमच्याय गोंयांत असल्यो घडण्यो कांय वर्सां थोड्या वर्सां फाटीं घडल्यात 2-3. कावचो सुबेसूच जायत पळय. बांयत एके आवयन उडकी मारून भुरगीं 2-3 धाकटीं सोंग जावंक ना. भुरग्यांक घेवन जीव दिवं. सायबीण मागीर तें केलें. हें इतलें येन्नाच दर आनी कितें जावपा आसा. शी रिमेन काम, कूल एंड काम इंग्लीश भाशेन म्हणटा हांव. शांत. शी डीड नॉट कंप्लेन. शीण केलो ना. हें कितें घडलें, सांगलें कितें, जालें कितें, शीण केलो ना. कालच्या दिसा पवित्र खुर्साच्या जैताची आमी परब केली. आमकां पयल्या वाचपांत आमी कालच्या दिसा नियाळ केलो. ओर दोंगर सोडून येदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचोना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन परजा त्या दिसांनी चलूंक लागली इस्रायल परजा. खंय आसली? इजिप्ताक. गुलाम कशी कितलीं वर्सां आसलीं तांकां आतां सोडयल्यान, भायर काडली देवान. हे मोइसेसा वरवीं दर्या वाटेक लोकांक पुरो जाली. मागीर ताणें कितें केलें? ती देवाचेर आनी मोइसेसाचेर आड उलोवंक लागली, गुणगुणूंक लागली, शीण करूंक लागली. कित्याक म्हण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडली ह्या वरोण्यांत मोरच्याक? हांगा उडो ना, उदकूय ना, पोट बरो ना, तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. आमी जाणाव मोइसेसान खोडपार बडी मारून थंयसर झर फुटोशी गेली, उदक तांकां पिवंक दिल्लें आनी ती म्हणटात आयज उदक दिवंक नाय. वरोण्यान ती व्हडले व्हडले बुफे सोदतात. थंयसर गुलाम कशीं आसलीं ना, गुलामाचें जिवीत आमी जाणां. कसलो थंयसर विसव ना, गुलामांक पगार मेळना, नो सॅलरी. काम कर, झरोन मोर थंयसर, बरो नाय जाल्यार मोर तूं. पोटाक कितें मेळटा तेंय सारकें मेळना. अद्या पोटार रित्या पोटार काम करपाचें, दीस रात सुसेग ना. तातूंतलीं भायर काडल्यान. इतलें बरें केलां, मोइसेसाचेर आनी देवाचेर शिणटात. कालच्या दिसा हें नियाळ्ळां म्हणजे तुज्या लोकगणतीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आमी देवाचेर शिणटाव तेन्ना, गुणगुणटाव तेन्ना आशिर्वाद म्हणटात तो आमकां मागीर मेळना. आनी परजे थंय तेंच कळ्ळें. आमकां वीट आयली म्हणून तुज्या जेवणाची आमकां वीट आयल्या. आमी केन्नाच देवान दिल्ल्या जेवणाक विटेवचें न्हू. ही मस्ती जाली. जायते फावट आमी म्हणटा कोणें शीत मोडकी बेबदे बिबदे जायते फावट घरा वचून फोडटात. हें सारकें न्हय. जेवण इबाड करतात आनी जायते फावट असले इबाड करतात तांकां आमी म्हणटा कितें रे मोद मारला काय म्हणटा आमी. आनी ही म्हणटात वीट आयली तूं दिताय ताची. वरोण्यान कितें आनीक मेळटलें? वरोण्यान चडशें आमकां डेजर्टान आमकां उदक चड गरजेचें. आमी भायल्या देशांत त्या होली लँडाक गेल्यार उदक पयलें सोदता, उदकाच्यो बाटल्यो आनी परजा हें करता. आनी तें जाल्या उपरांत मागीर कितें जालें? देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें आनी तें चाबून ते इस्रायलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. हें सोरोप धाडपाक देव जबाबदार न्हय पूण तांची वागणूक जबाबदार. शीण करूंक लागले देवाक आनी कोणाक आड वचूंक लागले. जेन्ना आमी देवाचेर आड वयता, सैमाचेर आड वयता, मागीर आमकांच हें भोगचें पडटा. आयज संवसारार आमी हें आयलां तें अदृश्ट. कोरोना म्हणटा तो कसो आयला, तो कितें कोणाक खबर ना. आमच्या म्हणून येता तो एक उज्याचो सोरोप कसो. आमी जायत्या भासांनी देवाचेर आड वचत आसा आनी मातशें कितें जालें देवाचेर आमी शीण करून जियेता. पवित्र सभेचेर शीण कोत्ता, वडिलांचेर आमी शीण कोत्ता, धर्मीक वडिलांचेर, आनी आमी जायतें आड उलयता. मोइसेसाक ते म्हणटा देवान आमकां कित्याक मरोंक हाडलें हांगासर? देवाचें नांव हे भाशेन साप सुबें घेवचें न्हय, दुसरो मांदामेंत आमकां सांगता आनी तें कोत्ता.
जायते फावट आमी हें कितेंय भोगता तेन्ना ताचो परिणाम हो जबाबदार आमी जाता जायते फावट देवाक मागीर शिणटा आमी तूं खंय आसा न्हिदोन आसाय उठोंक नाय ह्यो सायबीण मागीर तें केलें ना शिणली ना गुणगुणलें देवाचेर आड उलयली ना तुजी खंय आसात उतरां आतां खंय गेलो बडवो तुजो हे त्रास काडपाक कांय ना ओगेपणान पेशन्स आमी म्हणटा सोंसणीकाय सायबीण मायाच्या दिसा आमकां शिकयता सोंसणीकाय जावन आसा व्हडल्यांतलें व्हडलें तेणें आमकां देवाचें ग्रेटेस्ट गिफ्ट ऑफ गॉड इज पेशन्स सर्गीची आवय तें आमकां सांगता पूण आयज आमकां तो पेशन्स म्हणटात तो ना आमकां रोखडें कितें कितें जावंकूच जाय जायना आमी उलयता कितें तें मागीर सुमार ना ताका आमचे जिबेक मागीर लगाम ना उलयत रावता कित्याक कितें कोणाचेर आड देवाचेर आनी कोण तें मागीर आमी पडना सायबीण मायन ह्या हितून परिस्थितीन देव म्हज्या बराबर आसा ती उतरां उलयला दोनी देव आनी हांवें ताका उतर दिलां जाल्यार तें मोडपाक न्हय आनी देवाचो सांगात हे सगळे परिस्थितीन भोगलो मागीर जेजूचें फुडलें जिवीत कोश्टी जिवीत एकली जेजूच्या सांगाता उबी रावली दुसरें खंय आसा पेद्रू सांगतालो ताबोर दोंगरार तुका तोंबू बांदता तुका मोइजेसाक एलिशाक खुशाल जाल्लो आयज ह्या दोंगरार गोलगोतार कोण ना पोवन गेले सर्गीची आवय आसा ज्या ज्या वेळार जेजू थंयसर कोण पिसो जाला म्हणटा आनी कितें म्हणटा बोगलांटां घालता तेन्ना तेन्ना सायबीण माय ह्या कोश्टांच्या वेळार जेजूक तिणें खूब सांगात दिलो आनी मोर सोर आनी ह्याच खातीर आमी खुर्सार आमी उमकोटालो आयज आमी आयकलां एकली उबी आसा थंयसर उयेली मारिना बोबो मारिना कोणाक शिराप घालिना शिसांकूय शिराप घालिना तुमी खंय गेल्यात आतां बरो आसलो तेन्ना खावपाक जेवपाक भोंवताल्यात त्याच्या बराबर आतां खंय आसा एकलोच शीस थंय उबो आसा बाकी हो जुवांव नांव ना ताचें पूण तोच म्हूण आमी मानून घेता आनी ताणें खुर्सार रावन ह्या कोश्टा मदें ही आपली आवय दुकान वांटो घेतिल्ली आवयक आमची सुवादीन गेल्या जुवांवाक म्हणलें घेवन जुवांवाक ही तुजी आवय आयज हे सर्गीच्या आवयचें दुखीचें फेस्त आमी करतना तिचे बरोबर आमी ह्या खुर्सा मोडीन रावया आनी हीच जेजूची उतरां आमकांय आयकूंक मेळटलीं ही तुजी आवय आनी जेजू ती आमची आवय जाल्यार तिका आमी दुखी करचें ना आमच्या खोट्या कोरण्या वरवीं जिविता वरवीं तिची आमी देख घेतले सोंसणीकाय आमी धरतले जिविताक वाजेवचें ना विटेवचें ना नाका कशें जिवीत आमी तशें धरचें ना सगल्या जिवितान आमच्या दोनी देव आसा ह्या स्वतान आमी चलतले एकलो वड बरोवपी म्हणटालो डेवनपोर्ट बेबकाक बी स्ट्रॉंग वी आर नॉट हियर टू प्ले टू ड्रीम टू ड्रिफ्ट वी हॅव हार्ड वर्क टू डू अँड लोड्स टू लिफ्ट शान नॉट द स्ट्रगल फेस इट इज गॉड्स गिफ्ट बी स्ट्रॉंग काय बरी उतरां गोट राव आमी हांगासर खेळपाक मोज्या मारपाक आनी कितें करपाक ना आमी जाय तो कोर्स काडपाचो आसा वी हॅव हार्ड वर्क टू डू अँड लोड्स टू लिफ्ट शान नॉट द स्ट्रगल फेस इट इज गॉड्स गिफ्ट बी स्ट्रॉंग देवाचें देणें म्हणटा तो डेवनपोर्ट बेबकाक काय बरी उतर हें सर्गीच्या आवयन मानून घेतलें धीर रावली दी गोट रावली सोंसणी काय आलोयली ना आनी आमकां व्हडली देख शिसांकूय ती देख जाली जेजूच्या जिवनपणा उपरांत शिसांचो बावाड गोट केलो दोनी देव सांगाता आपले आसा इमानुएल हें तिणें ओळखून घेतलें जेजूनय आमकां तीच खात्री दिल्या हांव तुमच्या बराबर सासनाक आसा देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ न घबराना तुम न डरना कभी
न घबराना तुम, न डरना कभी, मैं आऊंगा लेने फिर से तुम्हें। देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ। देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ। हमने दिया जीवन तुमको मगर निराश मत होना। हमने दिया जीवन तुमको मगर निराश मत होना। अपनी शांति दिए जाता हूँ, अपनी शांति दिए जाता हूँ। मैं आऊँगा फिर से ये कहता मसीह। देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ। देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ। इंतजार है हमको मसीह लेने को आएगा। इंतजार है हमको मसीह लेने को आएगा। तुम आएगा फिर से लिखा है वचन में। तुम आएगा फिर से लिखा है वचन में। लेने को हमको अपने गरी। देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ। देखो मैं दुनिया के अंत तक तुम्हारे साथ हूँ. जेजूची उतरां संवसार शेवट पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसा. हांव तुमकां व्हरूंक येतलो म्हजे सांगाता. हींच उतरां सर्गीच्या आवयन आपल्या काळजान नियाळलीं गुंतून दवरलीं आनी कश्टां दुखींनी कशें जियोवचें बावार्थी जिवीत देवाचेर पातयेवन ती आमकां शिकयलें. हें देणें आमकांय फावो कर म्हूण आयच्या दिसा मागुया. उबी रावया. थोड्योश्यो गरजो आमचे दोनया देवा फुड्यान दवरुया. हे आयची मिसाची भेट भेटयता 3ऱ्या वर्साचो मोरणाचो उगडास लोर्दिना फिगरेदो तिका सासणाचो विसव मागुया. तशेंच आपलो बर्थडे करता जोशुआ धाकटो भुरगो, तशेंच विला तांचे खातीर मागुया. झेबेल्दा कारवालो हांचे खातीर आनी बतिला इचाय ओत्म्या खातीर मागुया. तशेंच जायत्यांनी सिर्विसे खातीर मागूंक लायलां. तयारी तांची जाल्या, प्रोसेस जाला, पूण आजून तांच्या हातान कांय मेळूंक ना. त्या खातीर मागूंक लायतात दोग जाण. तशेंच आपल्या बापायचें ऑपरेशन जालां, बरो बेगीन जावंक एकलो मागता. आपल्या गोरकाराचे कुवेटाक आसा, दुयेंत आसा एकलो, ती मागूंक लायता. तशें आनीक एकली आपली दुवेच्या कामा खातीर मागूंक लायता. आनीक एकली लेजर ऑपरेशन तिका आसा, त्या खातीर मागूंक लायता. आतां आमच्यो गरजो घालुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराच्या बोळान आनी पवित्र मिसाचे बेटे वरवीं जिवितांत येतोल्या आट्या विट्यांक फुडो करूंक आनी अशेंच करूंक आपले पोरचेक शिकोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. सूख आनी दूख जिविताचे पावंडे हे सोत आमी वळखूंक बऱ्या आनी वायटांत देवाचो सांगात आमकां आसा. ह्या थिरासोणान सायबीणमाय भाशेन आमी जिवंक आमकां देवा बापाची कृपा मागुया.
दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर. आमच्या पातका वो खोटेपणा वरवीं आमी जेजूचो खुरीस जोड करता आनी आंकवार मोरयेची दूख वाडयता. हें आमी मनान दवरून पातका मेकलें जिवीत जिवंक वावरूंक आमकां पवित्र मिसाचे बेटेंत देवाचो उजवाड मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक आमची काकूत कर. भोव मोगाळ बापा थोड्योश्यो गरजो तुजेर पातयेवन बावडटा तुजे मुखार आमी दवरल्यात. आमच्या कश्टां दुखींनी तूं आमकां विसरूंक नाय. सर्गीच्या आवयच्या भाशेन ह्या स्वतान आमी जिवंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. दाना तयारी वेळार गीत गावया. C19 पेज नंबर 36 जिने वांटे जिने किन्ना. सुखा फुला कुष्ठा काटे हे चांगले जिने बाटे आटा बापा बेथून तुका हुंड्यानी सोर्या वांगडा हे जे आमी समोर पिता ते तू मानून घे म्हूण मागता मालगोड्याच्या मासा रोगता मिसळून तुगे म्हज्या बापणीन म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वीस पोर मानून घेवं. भोव कोनवाड्या बापा तुजे जेजूच्या कुर्सा मोडी उबी आसतना कुंवार मायेक ताच्या आवयक तुवें आमची दयाळ आवय करून दिली. हें देणें ओळखून आमचे दुखेस्त आवयचो माया मोग ह्या आमच्या बलिदानान किरीतपणी आमी तुका भेटयता. तुज्या पुता जेजूची नांवी सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी शासनाच्या देवाक सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. दुखेस आवय आमी आयज नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची ओडवेक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजो तोर महिमा वाखणटा. तांचे संगती आमचे तळ मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit. Dolbaranzo, survis por tu. Povit, povit, povit. Dolbaranzo, survis por tu. Sorgari संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. उन सोर्गी तुका सुयसू. सर्वेस्पराची नावी येता ताका
unsorgi tuka soysu. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट बरोवन सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समर्पण. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तो नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बेसत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. आवडताचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी कालचितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवचोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी गो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची केरीत भाशेन लुडती ना फिगेर येतो का 3 वर्सां भरता तिची काकलूत कर म्हूण मागता. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हांगासर हाजीर आसलेल्यांची आयच्या दिसा आपले जल्माचो दीस पाळटा जोशुआ आनी विला हांची आनी हेरांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. सर्गीची आवय सगळ्या दुखी कोश्टांनी तटस्थ रावली, थीर रावली, घट रावली आनी आपली भावार्थाची शक्ती दाखयली. भावार्थी मनशाची खरी रियल प्रूफ, खरो पुरावो म्हळ्यार तिची सोंसणीकाय दुखी कोंतीन कोश्टांनी. हें सायबीण मायन केलें. आमकां इल्ली सोंसणीकाय इल्ली तिचे लागच्यान दी म्हूण आनी भावार्थ आमचो चोडय म्हूण मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां तालणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ.
तूं सोची येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली हो जावन आसा दुखेस्त मायेचो पूत कश्टवलो आनी कश्टांतल्यान आवय लागच्यानूच फुडो करूंक एके भाशेन शिकलो आनी जैतिवंत जालो. आमी ताचेरूच दिश्ट घालून जियोंक आपयली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेसू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास वगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. भाग्यवंत पेद्रो म्हणटा, जितलो तुमकां जेजूच्या कोश्टांनी वांटो मेळटा तितली तुमी संतोश बरी जायात. अशें जेन्ना तो वैभवान दिश्टी पडटलो तेन्ना तुमी संतोशान उलासतल्यात. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंताक वर मारयेच्या दुखीचो उगडास करून आमकां सासणाचें जिवीत जोडलां. त्या बलिदानाच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. जेजूच्या कोश्टांक जें कितें उणें आसा ताचें माप पवित्र सोबे खातीर आमच्या जिवितान भरून हाडूंक आमकां करपा दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. सर्वपदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. सगल्यांक आयच्या फेस्ताची परबी दिता. तुगे सायबिणीच्या आवयच्या फेस्ताची खुशाल परबी आनी आमकां तिचे लागच्यान भलायकी आनी गोठाय आमचे पिडेंत आनी आमच्या कोश्टांनी गोठाय आमकां मेळूंक म्हजी मागणी. भोव फळांत एक मागणें भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सात हातून सांतांतून बोगता मोदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बल्या आनी मोवाळा आनी मोवाळा त्या उलोवपांच्या त्या उलोवपांच्या मोगापासो मोगापासो जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलो त्या तुज्या त्या तुज्या वाखाणलेल्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासो गुणापासो आनी सांवरण आसलेल्या आनी सावरण असलेल्या मोगापासो मोगापासो झोपेल्या सोबे सोपेल्या सोबे तुवें दाखयलोय तुवें दाखयलो फावो जालें फावो जालें तुका तुका तें देणें तें देणें व्हड व्हड आनी विचित्र आनी
तुझी मिलाग्री करचें मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच भोगता आनी कोणूच भोगता दिले ना दिले ना तुज्या उतराकूच तुझ्या उतराक मिलाग्री घडोत मिलाग्री आनी करत. तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गोरचेवंतांचे गोरचेवंतांचे मागणें आयकूंक मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजें सोवें तुझे सवय केन्नाच केन्नाच निर्फोळ जाली ना निर्फळ जाली ना पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत दुकान दुकान चडपडटलें सोवें फटल्या तुजें काळीज तुझे काळी चुरचुत्तालें चुचुतालें दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान मेल्ल्यांक पुर्या तुवें तुवें जिवे केले जिवे केले. ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वस्त तसली वस्त नासली नासली. भायर रावून भायर रावून पातक पातक पेल्याचें तूप पेल्याचें आनी दूख कोनिश्टाय पळयोवन कोनिश्टाय पळयोवन ताका ताका आदार दिल्या बगोर आदार दिल्या बगोर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसलें आसलें दिरावून दिरावून ह्या नियाळांनी ह्या नियाळांनी आनी तुज्या मागणें आनी तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच भोवूच फळादीक फळादीक म्हूण सांगणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडलां दिमेर पडलां. तुजे इमाची मुखार तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विश्वासान सगळ्या विश्वासान म्हज्या काळजाच्या म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता प्रार्थना करता कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज. आमची गरज भाग्यवंतान तुनी फुड्यान घालुया हांव मागतां हांव मागतां ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूंक म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीचे पर्यान गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर म्हजो विश्वास उणो जावचो ना कित्याक व्हरतलो नाय तो तोच मिलाग्रींचो दोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा आनी मोगाडा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत जो दादोसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतले आमेन आमेन. आमचे बापा सर्गीच्या हातून पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां नमान बरें करप्यान बोलले सुरेश वोदे टायम साव मतें तूं सुदैव आनी सुदैव तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्योन मरे देवाची माये आमा बापयां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार वय मा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांग आतां जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. आनी सात हातून विनवणेन चड पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. Santa Don Boktu, blisko wacu, zakamuntat Bóg padu wacu, Santus ognadzieja purbajecu, Bóg tu wam co Santa Doni Santus ognadzieja purba